सच्चे गुरुवे नेवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. उतार देवाचे त्या सकाळीच्या वेळार म्हणटागी मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 16 उतार पळया. तसोच तुमचो उजवाड मनशां मुखार परजळो ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवं आनी तुमच्या सर्गीच्या बापाक महिमा दिवं. तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन तुमच्या सर्गीच्या बापाक महिमा दिवं. म्हज्या मोगाचे न्हू महाप्रभूची घडीत ह्या सकाळीच्या वेळार तुमच्या मुखार हांव दवरता. एकोटा आम सदांच आमचे मागणे आयकून आसले आनी फाटल्या 4 हप्त्यार 5 हप्त्यार कंटिन्यू म्हणटा सगळी आयताराचो दीस घेवनपणी सांबाळया. आयताराचे दिसा आसलो थोडो वेळ वचून पिडेस्तां मेळा, कश्टतल्यांक मेळा, दुखे नसल्यांक मेळा. एकोटा फाटल्या 3 हप्त्यांत हांव 2 घंटे टायम काण घोव बायलां भुरगीं 2 जाण भुरगीं हॉस्पिटलांत आसल्यात. थोडा पिडेस्तांक ती मेळनासली. तातूंत एक टेस्टमनी एका भयणीन दिल्ली हांव तुमच्या मुखार दवरूंक आशेता. ही भयण फोन करून म्हणा लागली की ब्रदर हांवें सुमार फाटल्या 8 दिसां हॉस्पिटलांत एडमीट जावन आसली. डॉक्टरान खंयची पिडा म्हणली लास्ट पिडा मेळना ताका कन्फ्यूज जावन आसली. हांवें चिंतलें हॉस्पिटल चेंज करचें म्हूण. ते संडे हांव डिसायड करून हांव थोडो वेळ मागणे घेवन बसता आसतना एक कुटाम आयलें 2 जाणां भुरगीं आनी घोव बायलां. आनी ती म्हणा लागली की फाटल्या 3 हप्त्यांत आमी हॉस्पिटलांत विजिटींग करता आसा आनी तुका पळयलें आमी आज सगळे म्हजी स्टोरी विचारली. लास्ट म्हणाले आमी तुज्या खातीर मागता आनी बऱ्या रितीन दैविकाचो तेज ताणें भेटयलो आनी म्हणा लागली की म्हाका पळय एक मागण्याची चॅनल आसा कंटिन्यू तूं पळय कित्याक तुज्या पिडेकी खंडीत जेजू एक आदार दितालो. ह्या पिडेन तावन जेजू तुका सुटका लाभयतलो. आनी 10 वर्ड ऑफ गॉड हे बरे पेपरार बरयले तांचे आसले ताणें दिले आमकां. आनी ते देवाचे उतार ती वचूंक आनी हांवें वाचूंक सुरू केलें. मात्र ताणें दैविकाचो तेज करता आसतना म्हज्या काळजान कितें भोगूंक लागलें आनी इतलें म्हणजे तळांतल्यान दुकां येवंक लागली की कित्याक हांव आयताराचे मिसाय वेताली मागणें इवन कॅरेस्मिटी इवन मागणें ती परं म्हाका बरें लागनातलें. ताणें काकोतीचो तेज करता आसतना म्हज्या काळजान कितेंय सिंदरल्या बरी जालें कितेंय जालें. मात्र न्ही
व्यक्ती वचूंक आनी ताणें दिले 10 वर्ड ऑफ गॉड हांवें बायबलान हांवें अंतू मोबायलान सर्च करून बायबलान पळयलें. बोआ पुरवायची उतार फर्स्ट आयसाया 41:10 आनी टोटली 10 वर्ड ऑफ गॉड ती म्हाका म्हणूंक लागली. ती म्हणूंक लागली ब्रदर खंडीत जावन डे व्हरतो. त्या दीस जावन तुमचे मागणें पळोवंक सुरू केलें. दनपारचे 3 ते 4 आराधनांत भाग घेवंक सुरू केलें. हांवें पॅटिशनां घाली. देवाचें उतर म्हाका परतून मेळ्ळें. हांव देवाचें उतर पयल्या फावटी म्हज्या जिवितांत इतल्या गुंडायेन खोलायेन हांवें वाचूंक सुरू केलें. मात्र एवरी डे देवाचें उतर वाचता म्हणजे दोळ्यांत दुकां येतालीं. कित्याक म्हण कळीत ना. पिडे खातीर न्ही ब्रदर, कश्टा खातीर न्ही. म्हाका कळीत आय डोंट नो कित्याक म्हण म्हज्या काळजान कितें रिगतलें, कितें म्हाका स्पर्श करतलें. म्हजी बदलावण जाली. बदलावण म्हज्या मोगाचें न्हू देवाचे उतार खंयच्या मनशाच्या कानार पडटा, खंयच्या मनशाच्या काळजा भितर रिगता त्या व्यक्तीक उतार ते परिवर्तन करता. की त्या उतरान जीव आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू पळया एक कुटुंबांत म्हज्या डॉक्टरान 3 दीस उपरांत टेस्ट कर म्हणा लागलो की तुका खंयची मेजर पिडा ना, सिंपल थोडी कितें पिडा आसा हांव तुका वखद दिता, तुवें फाल्यां डिस्चार्ज जावन घरा उशीर. म्हज्या मोगाचें न्हू 4 दीस ताणें आराधनाक भाग घेतलो. म्हज्या मोगाचें न्हू पळया आज कोणा तरी तिका संदेश मेळ्ळा. आज आमचो भावार्थ त्या खातीर म्हणटा की पळय मॅथ्यू चॅप्टर 5:16 एकडे आमी वाचया अपुरबायेन वाचया. तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळू. तुमचो उजवाड आज दुखेस्त त्या कुटुंबाच्या मुखार परजळू आनी म्हणटा की उतार वा अपुरबायेन ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन आनी तुमच्या सर्गीच्या बापाक महिमा दिवं. हे भयण म्हणा लागलो की सदांच म्हज्या बापाक हांव वर्गयता वाकणटा दिनवासता कित्याक ताणें आज उबड्याक धाडन म्हजो भावार्थ घट केलो. कितलोय लोक आज आशेतात म्हज्या मोगाचें देवाची उतरां ताणेवन आसा. कितलोय लोक आज मागणे आशेवन आसा. कितलोय लोक आज म्हजे खातीर मागतात कोण म्हणल्या विशीं राखोन आसा. आज देवान तुका आनी म्हाका विसला न्ही की देवान तुका आनी म्हाका आज वर्त्या मापान विसरून काडला न्ही की. त्या खातीर आज पयशे ग्रेस काय ना हे खंयची गरज न्ही. तुज्या तोंडांतल्यान बायसरची बुजवणेची उतरां, तुज्या तोंडांतल्यान बायसरची आदाराची उतरां, तुज्या तोंडांतल्यान बायसरची जिवीत दिवची देवाची उतार आज आयकूंक कितली बाबडे आशेवन आसा जावं फुरो. तयार आसात की तयार आसाय की एकडे भर आज त्या देवाक आमी अर्घ दिवया, ताका आमी स्तुती करया, ताका आमी वाखणया, ताका आमी दिनवासया. ह्या गायनाद्वारी ताका आमी वंदया आनी म्हणया. तुजो मोग जाय म्हाका, चड आनी चड जेजू तुमचो जाय म्हाका, चड आनी चड तुजो मोग जाय म्हाका, चड आनी चड जेजू तुमचो जाय म्हाका, चड आनी चड तुजो मोग जाय म्हाका, चड आनी चड जेजू तुमचो जाय म्हाका. अर्गा जेजू अर्गा तुका, अर्गा जेजू अर्गा तुका, वंदन जेजू वंदन तुका, होगळाप तुका, अर्गा जेजू अर्गा तुका, अर्गा तुका, वंदन जेजू वंदन तुका, होगळाप जेजू होगळाप तुका, चड आनी चड तुजी दया जाय म्हाका. त्या सुमेल आज दया खातीर मागया आमी सकाळीच्या वेळार. चड आनी चड तुजी दया जाय म्हाका. तुझी दया
जाय म्हाका चड आनी चड तुजी काकळू जाय म्हाका तुजी काकूळ जाय म्हाका अर्गा जेजू जेजू अर्गा तुका अर्गा तुका महिमा जेजू महिमा जेजू महिमा तुका महिमा तुका अर्गा जेजू अर्गा जेजू अर्गा तुका अर्गा तुका महिमा जेजू महिमा जेजू महिमा तुका महिमा तुका हालेलुया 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 हे सकाळच्या त्या सुम्याक आम्ही अर्घ दिवया आराधन करूया म्हणया जणेकले आम्ही हालेलुया त्या जेजूक आम्ही आराधन करूया ताका आम्ही वाखाणया ताका आम्ही दिन वाचूया ताका आम्ही होगळसुया आनी म्हणया हालेलुया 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 त्या सुम्याक आम्ही या सकाळच्या अर्घ दिता आसतना हांगा असली 2 टेस्टिमनी आम्ही ह्या वेळार आयकूया. प्रेज द लॉर्ड. हांव उडपी तावन उलयतां. म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेता. कॅम्पस प्लेसमेंटाच्या 1 मंथा पयलें हांवें डिवायन मर्सी यूथ नंबराक मेसेज केल्ली. तांणी म्हाका जेरेमाया 29:11 वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करूंक सांगिल्लें. हांव तें रिपीट करत आसली. म्हज्या एप्टिट्यूड टेस्टा दिसा एक फॉर्म फिल करूंक आसलें. तें हांवें चुकून आमसुरान म्हज्या युनिवर्सिटीचें दुसरें डिपार्टमेंटाचें नांव केल्लें. तशें हांव चूर भियेली. हांवें डिवायन मर्सी यूथ ग्रुपाक मेसेज केली. तांणी म्हाका आयसाया 41:10 आनी आयसाया 45 2-3 वर्सेस रिपीट करूंक सांगिल्लें. हांव रिपीट करत आसली. सांजेर एप्टिट्यूड टेस्टाचे पास जाल्ल्यांची लिस्ट आयिल्ली. तातूंत म्हजें नांव आसलें. ताका हांव धन्यदेवाक अर्घ दितां. ताच्या मागीर हांवें डिवायन मर्सी यूथ नंबराक हांव एप्टिट्यूड पास जाली आनी म्हाका इंटरव्यू आसा म्हूण मेसेज केली. तांणी म्हाका लूक 1:37 आनी ड्यूट्रॉनॉमी 31:6 वर्सेस रिपीट करूंक सांगिल्लें. हांव रिपीट करत आसली. मागीर हांवें इंटरव्यू दिलें आनी हांव इंटरव्यूंत पास जाली आनी आतां हांव कामाक जॉयन जाल्या. ताका हांव धन्यदेवाक अर्घ दितां. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. थँक यू होली स्पिरीट. हांव लेनिशा कुडयेळतान उलयतां. आज हांव धन्यदेवाक अर्घ दिवन म्हजी साक्स दिवंक आशेतां. म्हजी मम्मी सदां सकाळीं 2 आनी सांजेच्या आराधनाच्या मागण्यांत सुखानासतना भाग घेता आनी आमकां दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड साम 6:2, साम 30:2, साम 121:7, साम 55:22, साम 72:12, साम 121, साम 91:15, Psalm 46:7, Psalm 94:14, Psalm 86:10, Joshua 1:9, Isaiah 45, Philippians 4:6. सदांच आमी रिपीट करन आसांव. देवाच्या उतरां मारिफात म्हज्या बायेक काम मेळोंक उपकार मागलो. बरें काम फोव जालां आनी ताका मायग्रेन पांय दूख आशिल्ले आतां गूण जावन बऱ्या भलायकेन आसा आनी म्हज्या कामांत ती सॅलरी इन्क्रिमेंट फोव जाला. तशेंच म्हजे डॅडीक कांटी दूख आशिल्ल्यो आतां गूण जाल्यात. तशेंच हे सबार उपकार आमकां फोव जाल्यात. इतले सर उपकार फोव केल्ल्या धन्यदेवाक काळजांत हांव अर्घां पाठयतां. आमचे पसत मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक देव बरें करूं म्हणटां. तांच्या मिसां वावरांत तशेंच तांच्या कुटुंबाक देव दराळ आशिर्वादांनी भरून बरी भलायकी दिवन राखून दी म्हूण मागतां. अर्घां तुका सुमया जेजू. होगळप तुका सुमया जेजू. स्तुती तुका सुमया जेजू. आलेलुया आलेलुया आलेलुया. जणेकली आज उसारी आमी आयजाय चॅप्टर 41 वर्स 9, 10, 11, 12, 13 बरें आपुरबायन आमी जणेकली उसारया. कित्याक भियानाका कित्याक हांव तुज्या सवे आसा. ह्या शाबताच्या दिसा आयताराच्या दिसा देव आमच्या पक्षान आसा. तो आमकां राखून व्हरता आनी सांबाळून व्हरता. आनी म्हणया हांवें तुका पृथ्वीच्या शिमांतावन हाडलो आनी पयशिल्ल्या देशांतून आपण तुका म्हळें तूं म्हजो सेवक. हांव तुवें तुका विसरून काडला. हांवें तुका पयस करूंक ना.
भिया नाका कित्याक हांव तुज्या सोबे आसा. घाबर नाका कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दिता, हांव तुका मजत दिता. म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान तुका सांबाळटा. पळय तुजे रागान पेटलेले सगळे लचेक पडटले आनी एकमान भोगतले. तुजे कडेन लढाई करतले मनशाचो नाश जातलो आनी ते नापायस जातले. तुजे विरुद्ध रावतल्यांक तूं सोशी जाल्यार ते तुका मेळचे ना. तुजे कडेन झुजतात ते नांस जातले. कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरता. हांव तुका सांगता, भिया नाका, हांव तुका आदार दितलो. पळय उतार म्हणटा की हांवें तुका पृथ्वीच्या सिमांतावन हाडलो, पृथ्वीच्या सिमांतावन हाडलो आनी पयशिल्ल्या देशांतून तुका आपोवन तुका म्हणलें, तूं म्हजो सेवाक, हांवें तुका वेंचून काडला. तूं म्हजो सेवाक, हांवें तुका वेंचून काडला. आनी म्हणटा की हांवें तुका पयस करूंक ना. देव केदींच खंयच्याय वखदां तुका आनी म्हाका पयस करना. कित्याक ताणें आमकां वेंचला. आज ताची साक्षीदार जावंक जाय. उरच्यात असली फळां, उरच्यात असली फळां आज आमी दिवंक जाय. ही देवाची मांडावळ ह्या कुटुंबाक पळय, कुटुंबान आयली 2 जाण भुरगीं, आवय बापय पळय आयली. एक पळय पेपरार 10 वर्ड ऑफ गॉड ती म्हणटा, ती सुमार जाणां दिवन आसती ब्रदर 10 वर्ड ऑफ गॉड. म्हाकाय दिले. म्हजें जिवीत परिवर्तन जालें. म्हजें जिवितान कितेंय भोगूंक लागलें. हांवें आज आराधनात भाग घेवंक सुरू केलें. ह्या क्रिस्तांनी अखंड भरोसो हांवें दवरूंक सुरू केलो. वय म्हज्या मोगाचेर आज संदेश दिल्ल्याद्वारे आज दुसऱ्याचो भाव वाडटा. आमी आमचे चिंतल्या बदला हेरांचे दूख, हेरांचे कश्ट, हेरांचे इरारे बेजारे पळोवन घेवया आनी तांचे खातीर मागया. परत 2 टेस्टिमनी आयचे आमी आयकुया वेळार. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. I was not able to recollect where I kept my passport. I searched every possible place. I sent a message to Brother Prakash to pray for my intention. He told me to repeat Exodus 14:14 and Psalm 94:14. I kept on repeating. Shortly afterwards, I was able to trace my passport. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. I also thank Brother Prakash and his team for interceding to our Heavenly Father on our behalf and for nourishing us with the relevant verses from the Holy Bible. Praise the Lord. हांव दुबयतां, हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. पयलीं जावन म्हाका फेशियल पॅरालिसीस सिंड्रोम प्रॉब्लेम आसले आनी हांवें गांवांत ट्रिटमेंट केल्लें. बट दुबय आयले उपरांत परत्यान स्टार्ट जाल्लें आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक प्रेयर रिक्वेस्ट धाडिल्ली आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी ते हांव प्रेयर सदांय रिपीट करनासली आनी 3-4 दिसां भितरच हांव संपूर्ण गूण जाली. दुसरें जावन आसा, हांव कामां ट्राय करन आसली आनी म्हजी फ्रेंड्सांय कामां ट्राय करन आसली दुबयंत. पूण आमी मस्त इंटरव्यू दिल्यारय आमकां खंयचेंय काम मेळोंक ना. हांवें ब्रदराक प्रेयर रिक्वेस्ट धाडिल्लें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव तें कंटिन्यूस रिपीट करन आसली आनी इल्ले दिसांनी म्हाका आनी म्हज्या फ्रेंड्सांक बरें काम मेळ्ळें. तिसरें जावन आसा, म्हाका काम मस्त कश्ट जातालें कित्याक म्हळ्यार तें बॅकग्रावंड म्हजें न्ही जावन आसलें. पूण ब्रदर प्रकाशाक प्रेयर रिक्वेस्ट धाडिल्ले उपरांत म्हाका काम आतां सुलभ जावन आसा. चवथें जावन आसा, म्हाका कठीण पाट दूख आनी पाय दूख आसलें आनी हांव सदांय मग्न आयकोन आसली आनी आतां हांव संपूर्ण गूण जाल्या. हांव ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमकां सर्वांक म्हज्या मागण्यांत हांव दवरतली आनी तुमचे खातीर हांव मागतली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आयचे सपळ्या देवाची उतर आमकां म्हणटा की साम चॅप्टर 55:22 एक घडी आमी उचार वाचया आनी आपोरव्यान आमी समजून घेवया. आयचे दिसा तो तुझे वजें सर्वेस्पराचेर सोड, तुझे वजें सर्वेस्पराचेर सोड आनी तो तुका सांबाळटलो. आनी तो तुका सांबाळटा. कित्याक म्हळ्यार हर एक आमी इरारे घेवच्या बदलाक चिंतून आमच्यान कांयच करूंक जायना. कितलेय चिंता तुमच्यान कांयच करूंक जायना. कितलेय तकलेर उखलून घेया आमच्यान ते वजें सॉल्व करूंक जायना. जावं फुरो कितली तकली धाडून घेवन कितले आमी चिंतला रे आमच्यान कांयच करूंक जायना. हांगा परतून एक वाचया आमी. तुझे वजें सर्वेस्पराचेर सोड. त्या खातीर तुझे वजें त्या जेजू कळीत आसून जेजू म्हणटा की माथ्या प्रमाणे शुभ वार्ता 11:28 वळी म्हणटा की कश्ट जाताले न्हू, वजन वयतालो न्हू, दुखी नासता न्हू, तुमी सगळीं म्हजेशी येया. जेजू कळीत आसले आमी कश्टांत
दुकान आसां रडण्यान आसां ह्या कश्टाक सगळ्या वळख जाता म्हूण कळीत आसून जेजू म्हणटा तुम्ही सगळी म्हजेशी परतून आमी तेच वाचया तुझे वजे सर्वेस्पराचेर सोड तुझे वोचे सर्वेस्पराचेर सोड ताका कळीत आसा कितले वोचे तुझे जिवितान आसा 100 किलो गी 50 किलो गी 80 किलो गी ना 1000 किलो गी देवाक कळीत आसा कितले तुझ्या मोतीर आज वोचे आसा तो केदीस तुका सांबाळटलो पळया प्रामाणीक मनशाक तो केदीस दंडळूंक दिवचो ना पळय तो तुका सांबाळटलो प्रामाणीक मनशाक केदीच तुका दंडळूंक दिवचो ना आज प्रामाणीकपणान जियेताय तो तुका दंडळूंक दिवचो ना पळया हे कुटाम प्रामाणीकपणान आयले देवाचे उतार दिले आज ह्या भयणीची भितरली सगळी अस्कत काय इराराय बेजाराय नापयस जाली परतून पळया म्हज्या मोगाचेर मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 20 आतां आमी वाचले कित्याक कश्टां जाल्यान कश्टाक वळख जाल्यान तुम्ही जेजू लागीं येया पळय साम चॅप्टर 34 वर्स 4 and 5 आमी एकडी वाचया सर्वेस्पराक हांव सोदतां सर्वेस्परा हांव सोदतां तो म्हाका जाप दिता तो म्हाका जाप दिता सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो 8 दीस 7 दीस हॉस्पिटलांत एडमीट आसल्या भयणीक पिडा मेळनातली कितें म्हण कळीत नातलें डॉक्टर परेशान जावन गेले 4 दीस आराधनान भाग घेतले रात आनी दीस म्हळ्यार देवाचे उतार कोंतान म्हणूंक सुरू केले तेणी देवचित्र पातयणी दवरले म्हज्या मोगाचे न्हू 4 दिसान डॉक्टर म्हणा लागलो गे खंयची मेजर पिडा ना सिंपल आसा त्या खातीर फाल्यां डिस्चार्ज घरा वच आनी थोडी वखदां दिता ही वखदां तुका रिकवर करतले परतून वाचया आमी सर्वेस्पराक हांव सोदतां तो म्हाका जाप दिता सर्वेस्पराक हांव सोदतां तो म्हाका जाप दिता ह्या भयणीन हॉस्पिटलांत त्या सडबंदराक सोदूंक लागली एवकरिस्तांतल्या जेजूक तिणें आराधना करूंक सुरू केलें एवकरिस्तांतल्या जेजू लागीं तिणें दिश्ट कांसयली सोम्या तूं म्हजो सोमी सडबंदार जावन आसा सोम्या तूंच म्हजो आदार डॉक्टराक मेळांक ना पिडा तुजे लागीं असाध्य म्हणलें कांय आसा तूं डॉक्टराचो डॉक्टर जावन आसाय आज हांव सत मानता परतून अच्छा सर्वेस्पराक हांव सोदतां तो म्हाका जाप दिता सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो तो म्हाका निवारता कित्याक 8 दीस ह्या भयणी पिडा मेळोंक ना आकांतान बुडोवन आसल्या भयणीक हे कोणें येवन काकूळ तिचे मागणें तिच्या तेंचेर सांगात केले मात्र न्ही देवाचे उतार दिले देवाचे उतार ह्या भयणीक ह्या पिडेंत सुटका लाभून अकंतांत कश्टांत अनवरांत देवान संपूर्ण रितीन तिका सुटका आनी सडवण लाभयली ताचेर नदर लया आनी तुमचे मुखामळ परसळटले पळया म्हज्या मोगाचेर विस्वासाचे भरवशाचे भावार्थाचे उतर ताचेर नदर लया एवरी डे त्या सडबंदराचे नदर लया एवरी डे त्या सोम्याचे नदर लया तुमी केदीस लजेक सांपडची नात केदीस कश्टाक वळख जावची नात केदीस अडचणेक सांपडची नात कित्याक जावं अडचण्यो कश्ट आयल्यार ते आमकां फरक पडना कित्याक वेते रावता तूं तुज्या सोम्यात आसाय तूं तुज्या सोम्यात बळवंत जावन आसाय तूं सोम्यात एक जावन आसाय पळय म्हज्या म्हजेर परतून पळय आमी साम चॅप्टर 65 वर्स 2 एकडे आमी वाचया कित्याक तूं आमचे प्रार्थना आयकताय हर एक दिसा कित्याक तूं म्हजे प्रार्थना आयकताय सगळे मनशाकुळ तुजेशी येता सगळे मनशाकुळ तुजेशी येता सगळ्या मनशाकुळ तुजेशी येवन आसा त्या खातीर तुका बळ दिताला सवे आज एक जावन राव तुका बळ दिताला सवे बळवंत जावन राव तोच तुजो आदार तोच तुजो भरवसो तोच तुजो जीवदातार जावन आसा एक घडीभर आमचे दोळे आमी दांबया आमचो हात आमच्या काळजार दवरया ह्या आयताराच्या दिसा बऱ्यो करण्यो करूं तो जेजू आमकां आदार दिवं दी बळ दिवं दी मोगाळा जेजू म्हजो आसलो वेळ जायत्या पटी हांवें वगडोवन घेतला आसलो वेळ ह्या संवसारांत हांवें वायट रितीन खर्च केला आसलो वेळ आसायपणान हांवें खर्च केला म्हजे कश्ट चिंतून खरगोन दुखेस्त जाला म्हज्यान की चड संवसारांत कितले बाबडे कश्ट आसा मोगाळ इश्टा जेजू संपूर्ण म्हजी जिवीत हांव तुज्या मुखार उबारता आज म्हजे भितर कितें अस्कत काय आसा ती काड सोम्या तुजे उतार म्हज्या काळजा भितर रमो दी तुजे उतार म्हज्या शिरांनी काम करूं दी तुजे उतार म्हजी मोत उजवाडून दी जायते पती आमी डल जाला आमी कितेंय करता आसतना आमकां उडास उरना कन्फ्यूज जाता आसा एकदम डिस्टर्ब जाता आसा मागाय वेळा मोगाळा जेजू तुज्या लागीं परतून मागता आज सकाळीच्यो डिस्टर्ब जावच्या भाव भयण्यांक कांगाल जाल्ल्यांक इराय भोगतल्यांक टेन्शनान आसत्यांक कावचिणी अनुभव कनेतल्यांक
तुझ्या रक्तान नितळ कर. ICUंत असत्यांक, व्हेंटिलेटर असत्यांक, मरण चितणी रस्त्यांक, लास्ट स्टेजीर असत्यांक मातूरय आज कितल्या भुरग्यांची एग्जामी जावन आसा जांफ्रो आयताराच्या दिसाय खंयची गव्हर्मेंट एग्जामी कितें आसा जांफ्रो जेजू ताका राखून व्हर सांबाळ व्हर. कामनांतल्यान की फावती कामां दी जेजू. आयचो दीस पडतो ग्रास कितली बाबणी आज काम करतात तांचेर आशिर्वादीत कर. प्रत्येक तरान शाबत दीस आयतारसून भगवनपणी सांबाळणं थोडो वेळ पिडेस्तां सांगता एक जावन रावूंक तांची दुकां पुसून काडूंक आमच्या जण एकल्यापण आमकां तूं विसरून काड. तुज्या मोगांत आमकां एक कर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू विशेष कळून हांव तुमकां तुमच्या मुखार दवरता. ह्या ब्रेस्तारा विशेष आराधना आसतलें 6:30 to 7 मीस 7 to 9 विशेष एडोरेशन आसा. जण एकली भाग्य बँड्राईज सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च. तशेंच अंधेरी सारगांव आवर लेडी ऑफ हेल्थ चर्च सप्टेंबर 16, 17, 18 सांजे 7 to 9:30 मीस आराधन विशेष हांव आनी म्हजी एंटायर टीम ह्या जग आमी चलोवन व्हरतले. हांव दयाकरून त्या सुत्र अंधेरी त्या सुत्र जण एकले त्या कन्वेन्शनात 3 दीस रितीर घेया. व्हडा संख्येन हजार जाया आनी सुमेची दैवीक सगत अनुभव करया. तशेंच ऑक्टोबराची 1-2 तारखेर आमच्या बँगलोर कन्वेन्शन आसा. दयाकरून बँगलोर आसता जण एकल्यांक सांगा आनी म्हाका ह्या कन्वेन्शना खातीर आमची रेसिडेन्सी रिट्रीट आसतली म्हज्या मोगाचे न्हू 23, 24, 25 हे 3 दीस आमची रेसिडेन्सी रिट्रीट सप्टेंबर ह्या म्हयन्यांत कोणा बुक करूंक आसा वेगी बुक करा. सगळे चार्ट आमी खंय रितीर वेता खंय कन्वेन्शन वेता सगळे चार्ट घालता आमी. प्लीज आमच्या खातीर कंटिन्यू मागा. त्या सुवातेर देवाचे उतार जाणेकला प्राप्त जावं दी. पिडेन तावन लोकांक भलायकी मेळोवन दी. वायट तावन जेजूस सुटकांनी सोडवण लाभून दी. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. आर्गा तुका सोनिया जेजू. प्रेज द लॉर्ड. हांव रोजी गोवाथान उलयतां. डिसेंबर म्हयन्यान 14 तारखेर हांव आनी म्हजी धूव बॉम्बे वचपाक भायर सरली तेन्ना आमकां जोर येयल्ल्या भशेन दिसतालें. जिवाक कितेंशें जातालें. तेन्ना म्हजे धुवेन ब्रदराक पेटिशन धाडलें आनी आमचे पासवत माग म्हूण सांगलें. ब्रदरान आमकां देवाचें उतर दिलें आनी आमचे पासवत मागलें. तेन्ना आमकां एकूच फावटी कुडींतल्यान उजो कसो येयलो आनी जिवाक बरें दिसलें आनी आमी बॉम्बे सुरक्षीत वचोन गोवान सुरक्षीत पावलीं. थँक्यू जिजस. म्हजी दुसरी गवाय 2021 एप्रील म्हयन्याच्या 11 तारखेर हांव पॉझिटिव्ह मेळ्ळें. तेन्ना म्हजे धुवेन ब्रदराक पेटिशन धाडलें. ब्रदरान आमकां देवाचें उतर दिलें आनी म्हजे पासवत मागलें. जेजून म्हाका ह्या पिडेंतले बरें केलें. म्हाका कांयच वायट जावपाक दिलें ना. थँक्यू जिजस. म्हजी तिसरी गवाय म्हाका थायरॉयड आसा म्हूण डॉक्टरान सांगलें आनी ऑपरेशन करूंक पडटलें म्हूण सांगलें. तेन्ना आमी ब्रदराक पेटिशन धाडलें. ब्रदरान आमकां देवाचें उतर दिलें आनी म्हजे पासवत मागलें आनी देवान म्हजें थंय विजमीत केलें. डॉक्टरान म्हाका ऑपरेशन करूंक नाका म्हूण सांगलें. थँक्यू जिजस. म्हज्या जिवितान देवाच्या उतरांतल्यान जायतीं विजमितां देवान केल्ल्या खातीर हांव देवाक आर्गां दितां, वाकाणटा, दिनवासता. थँक्यू जिजस. आनी आमचे पासवत मागतल्या ब्रदर प्रकाश आनी तेंचे टिमीक देव बरें करूं म्हणटा आनी तेंच्या मिसावाचेर देवाचे भरपूर आशिर्वाद मागता. म्हजें नांव क्लेन्सिया फेर्नांदीस. हांव दुबयतावन उलयतां. जानेवारीच्या 5 तारखेर म्हाका कोवीड पॉझिटिव्ह जाल्लें. म्हाका कांय सिम्पटम्स नासले जाल्यारूय म्हाका PCR टेस्ट केल्ले तेन्ना पॉझिटिव्ह मेळनासलें. कामांक पुरा कांय वचूंक जायनासलें म्हूण हांवें ब्रदर प्रकाशाक म्हजे खातीर मागूंक पेटिशन धाडलें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड Psalm 6:8 रिपीट करूंक सांगलें. हांव तें सदांच रिपीट करनासलें आनी 8 दिसां उपरांत हांवें आनीक फावटी PCR टेस्ट केलो. तेन्ना म्हाका नेगेटिव्ह आयलो. इतले व्हडले वजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जिजस. हालेलुया, हालेलुया. देवाक अर्गां दिता. ताणें आमच्या कुटुंबाचेर केल्ल्या सर उपकारां खातीर हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घाल्लें. म्हज्या पुताक चड सॅलरी मेळच्या खातीर तांणी आमकां किर्तन 91 15 आनी फिलिपिकारांत 4-6 वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी कुटुंबा समेत सदांच रिपीट करून मागतले. हांव देवान आमचें मागणें आयकलें त्या देखून देवाक हांव अर्गां दितां.
आणि तशेंच दीस रात आमच्या खातीर काम करच्या डिवायन मर्सी ग्रुपाचेर देव भरपूर आशिर्वादां घालून दी म्हूण मागता. थँक्यू जिजस. म्हजो पोत विनीत ताका ताप येयलो. ताप येवन 4 गंट्याकडे ताप येवन आसलो. डॉक्टरान 4 गंट्याकडे वखद ताप आल्यार दिवचें म्हणलें. मार तो मस्त वीकनेस मगर ताका कोंकली मस्त आसली. देखून 3 दीस ताप आमी ब्रदर प्रकाश हेडे मागोवन सांगले. ताका ताप उणो जालो. आतां तो बरो आसा. ताका इस्कॉलाक वेता. अर्गानी उगलाप तुका सुमी देजो महिमा देजो स्तुती देजो.